म्हज्या चॅनलाक परत तुमकां हांव स्वागत करतां. आज कुर्ल्यांची कडी आनी मिक्स्ड भाजी भिकणां आनी दाळ घालून अपुरबायेचें नुस्तें तयार करचें दाखयतां. पयलें आमी भाजी इंचून काडूंक आसा. तातूंत थोडी काट जडां या तण या दर्याचे कुडके आसतात ते सकयल काडचे. उपरांत इल्लेशें धुवचें. धुवन जाल्या उपरांत बारीक कोसोर करचें आनी बारीक कोसोर करून जाल्या उपरांत एका आयदनांत घालून तातूंत फुल्ल उदक घालून परत एक फावटी धुवन एका दालयेंत घालून ताजें उदक सुकोवचें. हें नुस्तें करूंक हांव भिकणां आनी तशेंच तोरी दाळ घालून एक ड्राय नुस्तें करतां. ही म्हजे मम्मीची रेसिपी आनी आमच्या घरा एवरी ट्यूजडे हांव ल्हान आसतना सावनी हें डिश आमच्या घरा तयार जातालें. आतां भिकणां हांवें पयलींच धुवन बरीं करून 2 दीस सुकात घालून दवरलां. हीं भिकणां मस्त तेंप बॉक्सान घालून दवरल्यार यूज करियेत. आतां पयलीं हांवें भिकणाची कात काडली. आतां कात काडून जाल्या उपरांत तें स्लायट इल्लेशें दाडोवचें. रांदप क्विक आनी इजी जायचे जाल्यार आमी पयलें सक्कड इन्ग्रिडियंट्स रेडी करीचे. उपरांत रांदप करूंक मस्त इजी जाता. सो पयलें प्लॅन करीचें काले रांदता म्हणून. उपरांत ताचे इन्ग्रिडियंट्स तयार दवरचे. हांवें हांगा कुर्ल्यो नितळ करून दवरलात. आळ्यानाक पुरो सामान रेडी दवरला. तशेंच आतां फस्ट आळ्यान वांटूंक ग्रायंडरान घाला. उपरांत एका कायलींत दाळ शिजोवंक दवरली. दाळ अर्दी शिजून जाल्या उपरांत आमचें उकडलें भिकणांय ताका घालून इल्लेशें मीठ घालून परत इल्ले वेळ उकडचें. आतां भिकणां आनी दाळ उकडून जाल्या उपरांत ताका कोसोर करून दवरले भाजी घालची आनी इल्लेशे वेळ धांपून दवरात. तेन्ना भाजी इल्लीशी सॉफ्ट जाल्या उपरांत मिक्स करूंक इजी जाता. सो एक 2 मिनिट्स शिजयल्या फुडले भाजी इल्ली बावली. सो आतां आमी तें मिक्स करया. आतां मिक्स करून जाल्या उपरांत एक 2 ते 3 मिनिटां ताका पियाव आनी तरणे मिरसांग आनी तशेंच हांवें एक ल्हान कुडको वणटीचें सोल घाला आनी नाल्ल परतून हें घालून बरें मिक्स करून एक 5 ते 6 मिनिटां तुमी बरें करून भाजी शिजोवची. सो आमची भाजी तयार जाला. उपरांत ताका एक फण तयार करचें. फण्णाक हांवें तेलांत लसूण 4-5 लसणी बोयो तशेंच एक 3 सुकी मिरसांग करबेपालो आनी ससाव घालून फण दिला आनी तें फण हांव आतां भाजयेक घालून मिक्स करतां. सो आमची रुचीक मिक्स्ड भाजी नुस्तें तयार जालें. आनी एका सायडीर आळ्यांनी तयार जालें. सो आळ्यानाक हांवें इल्लेशें आळ्यान हळद केलां उदक घालून मीठ घालचें. इल्लेशें आल्याचे कुडके कोसोर करून दवरला तें घालचें. उपरांत कुर्ल्यो घालचे. कुर्ल्यो इल्लें पयलेंच घालचें कारण म्हळ्यार कुर्ल्यो शिजूंक इल्लो वेळ लागता. देव बरें करूं. मुखल्या व्हिडियोन तुमकां हांगासर मेळटली.